जेजून निकोदोमीक म्हणलें, तुमी नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय थंय मारता आनी तूं ताजो आवाज आयकता, पूण तें खंय तावन येता वो खंय वेता तें तूं नकलो. चिकन आत्म्या तावन जल्मतात तांचे सवें तशेंच घडटा. निकोदोमीन ताका परत म्हणलें, हें कशें जावंक शकता? जेजून ताका जाप दिलो, तूं इस्रायल परजेचो शास्त्री आनी तरी तूं हें नकलोय? खरेंच खरें हांव तुका सांगता, आमी जाणाव तें आमी उलयता आनी आमी देखलां ताजी साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराच्या वस्तूची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिनात. सर्गीच्या वस्तूची खबर सांगीत तर तुमी ती कशी समजशात? स्वर्गार तावन देंवलोल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. मनशाचे तारोना खातीर देवान आपल्या पुताक दिलो. जसो मोजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो, अशें पुताचेर भावात देंवतल्यांक समेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचें म्हूण देवाची येवजण.